मोगाच्यानो रियाना मर्सी आच्या मोगान हांगासर जमलेल्या सर्व ओवळ्यांक मोगाच्यांक इश्टांक देव बरी सांज देव. उतरां सुरू करच्या पयले राजेश आनी ज्योत्स्नाक उल्हास आनी हांव परबी पाठयता, कित्याक ती आज पयले पोटी आवय बापाय जाल्यांत आनी आज आमकां बघता हे कुटुंब भरती जाला. वय मो ज्योत्स्ना, कंग्रॅच्युलेशन्स. देवान संवसार असो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें संवसाराक दान दिलो, म्हणजे भुरगें जावन आसा मोगाचे गुर्त. राष्ट्रकवी रवींद्रनाथ टागोर म्हणटा, एव्हरी न्यू बॉर्न चाइल्ड इज अ सायट दॅट गॉड स्टील लव्स द वर्ल्ड. म्हणजे हर एक जल्मवचें भुरगें संकेत जावन आसा देव संवसार असो आनी की मोग करता म्हण. आनी आमचो भावार्थ म्हणटा, मनशाक देवान आपल्याच सारक्याचो आनी स्वरुपायचो जावन रचलो. आज काल आनी फाल्यां जल्मोवचें प्रत्येक भुरगें जावन आसा मोगाचें संकेत आनी देवाच्याच रुपाचें आनी आपल्या सारक्याचें. आज रियाना मर्सी देवाचो मोग जावन आमचे मोदें आयलां आनी देवाचो मोग हाडून आयलां. आनी राजेश आनी ज्योत्स्नाक देवान एक हातेर जावन वेचला. आनी ही जबाबदारी हांकां दिल्या आसता एक बरे व्यक्ती जावन इगज मातेचो बरो सांदो जावन रुपीत करूंक आज ज्योत्स्नाक आनी राजेशाक देव जबाबदारी दिता. एक भुरगें जल्मतना ताका खंयची आयडेंटिटी आसना, ना नांव, ना धर्म, ना सिटीजनशीप या नॅशनॅलिटी. इंडियन तत्वशास्त्र एकलो म्हणटा भुरगें एक टाबुलर आसा, म्हणजे एक खाली स्लेट आहले बरी, तातूंत कितेंय बरोवंक ना. आनी आज ह्या स्लेटीर बरोवची जबाबदारी ज्योत्स्नाक आनी राजेशाक दिल्या. सांगाताच ताचे सांगाता आनी एक व्यक्तीक देवान वेंचून काडला, ती जावन आसा ताची पोदोर मोदोर. आज एरिसन आमचे मोदें ना जाल्यार हे प्रोग्रामाक येवंक ताका बारी आशा आसली, कारण नेमकी येवंक जावना. देखून आज आमी करचें कार्य जावन आसा रियाना मर्सीक येदोळ नातली आयडेंटिटी दिवचें. येदोळ म्हणसर बेबी ऑफ ज्योत्स्ना म्हूण बरयताली. हांव जल्मल्ल्या तदाळा गेल्लो हॉस्पिटलाक आनी ताच्या हातांत एक टॅग आसलें आनी तातूंत बरयल्लें बेबी ऑफ ज्योत्स्ना म्हूण. तें आज तावन ना, आज तावन ताका एक बरें नांव दिलां आनी आज ताका आयडेंटिटी मेळ्ळ्या. आनी ह्या भुरग्यान आमच्या सांगाता वाड जाय, आमच्या सांगाता तें आसा जाय आनी तें आज तावन तें आमचेंच, कित्याक ताका आज नांव मेळ्ळां आनी तें आमचें बरीच. आज राजेशाक आनी ज्योत्स्नाक उल्हास पाठयत आसतना रियाना मर्सीक ह्या समाजेंत आतांचो संवसार बारीक चॅलेंजींग वर्ल्ड आनी ह्या संवसारांत ताणें जियोंक आसा. आनी ह्या चॅलेंजींग वर्ल्डान जियेत आसतना ताका हांव सर बरें मागतां. त्या भुरग्याक तांणी भोव वर्तें नांव दिलां, भोव सोबीत नांव दिलां. तुमकां असो अर्थ कळीत आसा की? ओके, थोड्या वर्सां पयलें ज्योत्स्ना दुबय गेल्लें. दुबय वता आसतना फर्स्ट टायमीचे एअरपोर्टांत हांव लँड जाताना एअर होस्टेस आयलें गे आनी म्हणलें गे सलाम आलेकुम. हाका खालें कळून हाणें म्हणलें सलाम म्हणलें गे, गेलें गे मुखार. पळयता राजेश फाटल्यान आसा, ताकाय म्हणलें गे सलाम आलेकुम. आनी राजेशान म्हणलें ताका इल्ली आरपी येता, ताणें म्हणलें गे वालेकुम सलाम म्हण. दोन शब्द ज्योत्स्ना शिकलें, सलाम आलेकुम आनी वालेकुम सलाम म्हण. आनी ताच्या मदें थोडे थोडे शब्द शिकोवंक ते लागले गे. आनी तें जावन आसा आज काडलो शब्द रियाना, तो आरबी शब्दांत हांव येता आनी ताचें मिनींग आसा दैवीक राणी. आनी ताचे सांगात आनी एक नांव आसा मर्सी, आमकां बोत्ता आसा दयाळ काकुळत. आनी भोव वर्तें हें नांव आनी भोव अर्थ भरीत ह्या कुटुंबाक हें नांव दिता आनी बरें नांव तांणी वेंचून काडलां. भुरगें जल्मतना आमकां सगळ्यांक खुशी जाता. चड खुशी जावची कोणाक? आवयक आनी बापायक. ताच्यानी चड खुशी जावची कोणाक? आबाक आनी मायक. कित्याक म्हळ्यार येदोळ म्हणसर ती पाप्पा जावन आसतात, मम्मी जावन आसतात. आतां येयल्ली तांकां PhD मेळटा. पाप्पा मम्मी आसली माय जातात, आब जाता आनी थोडी व्हडली माय जातात. तशें जाता आसतना तांची इल्ली पदवी वयर येता आनी हांकां बारीक खुशी. कित्याक म्हळ्यार रिटायर्ड लायफांत घरा एक भुरगें आसा जाल्यार तांकां टायम गेलो तो कळना आनी घरांत ल्हान भुरगें आसा जाल्यार सदांच संतोश.
भुरगें व्हड जावन येता आसतना घरा 10-12 वर्सां गेलीं कळोंक गुत्तू कळनात कित्याक म्हळ्यार भुरग्यान घरा हांसचें खेळचें सोंतो सुत्त 12 जावन 13 जावन येताना आमी पळयता हांव स्कुलांत आसा त्या देखून पळयता 12 तावन 13 जाताना मस्त चेंजस येतात आनी ते जाय म्हूण न्ही थोडे फावटी भुरग्यांक जोर केल्यार माम्मे कडेन 2 दीस जोयनात बापायन कांय जोर केल्यार 2 दीस बापायचें तोंडय पळयनात आनी भुरगीं चिंतात आवय बापायक दुस्मान म्हणलें बरी ती तांची चूक न्ही कित्याक म्हळ्यार तांच्या वाडावळे तावन हे जावचे थोडे चेंजीस आनी ते दाळा आमी नाजूकायेन पळोवचें पडटा आनी ज्योत्स्ना तुका गोत्त आसा तूं हॉस्पिटलांत काम करतालें आनी सायकॉलॉजी तूं गोत्त आसा कशें भुरग्याक पळयचें म्हूण हांवें कांय सांगिचें म्हूण ना एकलो भुरगो आसलो खंय तो भुरगो खेळांत बारी हुशार मस्त प्रायज हाडून आयिल्लो इस्काल इंटर स्कूल कॉम्पिटिशनांत फर्स्ट प्लेस हाडून येतालो इंटर स्कूल कॉम्पिटिशनांत फर्स्ट प्लेस हाडून तालूक लेवलाक गेलो तालूक लेवलांतल्यान वचून न्हू स्टेट लेवला मुजर पावलो एक दीस कॉम्पिटिशन आसलें आनी तांच्या घरा चड मौल्य शिकयिल्लें कुटाम तें आनी आवयन सांगलें न्ही आळ्या पुता फाल्यां कॉम्पिटिशन आसा न्ही वेता आसतना सक्कडांचें बेसांव काण घेवन वचोचें तुवें आनी भुरगो म्हणलो जायत मम्मा दुसरे दिसा सकाळीं उठलो कॉम्पिटिशनाक वचोंक आसा भायर सरतना सक्कडांचें बेसांव काण गेलें आनी घराक व्हडली माय आसली व्हडली मायेचें बेसांव काण घेवन गेलो व्हडले मायन कानांत कालिंगी सांगलें आनी व्हडलें बेसांव दिलें आनी सांगात एक चॉकलेटी दिलें भुरगो काण गेलो कॉम्पिटिशनाक गेलो कोडयाळान कॉम्पिटिशन आहलें एक 4 वरां ताना पाटी आयलो पाटी येताना घरा आसल्यान विचारलें काल जालें पोता कॉम्पिटिशन कांय जावं नया पटी कित्याक त्यो कांय आन्सर दिना परत्यान विचारलें कितले जण म्हणी आसले म्हणून सांगताय की ताका ते म्हणले 10 जण आसले कॉम्पिटिशनाक तुका खंयचें स्थान म्हणी सांगताय की तो म्हणलो 10वी स्थान म्हाका विचारलें तूं इतले प्रायज हाडलाय कित्याक तूं फर्स्ट प्लेस हाडूं नाय या सेकंड प्लेस हाडूं नाय ताका तो म्हणलो की तुमी न्ही म्हणलें येताना बेसांव मागून वचोचें माय कडेन बेसांव मागलें मायन म्हळें धांवताना लो पुता पोटशी कोंडाटो मस्त जाता थोडे फावटी केदाळा कोंडाटो करिजे ते दाळा कोंडाटो करिजे आमकां सगळ्यांक आशा आसता व्हड जाल्ल्यान आमचे भुरगे डॉक्टर जायचे इंजिनियर जायचे या खंयच्या हुद्द्याक पावोवचे मात्र आमी केदाळाई आयकूंक जाय भुरग्या तुका कितें जावंक जाय तांकां कितें जावंक जाय त्या दाळा मात्र भुरग्याचें लायफ सक्सेस जाता आमकां कितें जावंक जाल्यार आमी जावना म्हूण सांगून भुरग्यांक जावं सांगल्यार ते बारीक कश्ट त्या देखून भुरग्याक कितें जाय ते आमी नाजूकायेन अर्थ करिजे आनी ताका आमी सपोर्ट करिजे आज हो बोर तो संभ्रम आमी करता आसतना ज्योत्स्नाक राजेशाक हांव सभासकी पाठयतां ताचे सांगाताच रॉनी अंकल आनी लिना आंटी आज तुमची वेडिंग एनिवर्सरी सेलिब्रेशन करता आसतना तुमकां हांव बरी भलायकी लांब काजारी जिवीत मागता ताचे सांगाता लिन्न खंय आसा तें लिन्ना की हॅपी बर्थडे आणखी 100 वर्सां तुका मेळोन दिता सो ऑल द बेस्ट सर्वांच्या नावी हांगा जमलेल्या तुमच्या सर्वांच्या नावी सर कुटुंबाच्या नावी हांव सर्व राजेश आनी ज्योत्स्ना बरें मागतां ह्या भुरग्याक बरी भलायकी समाधान कुटुंबांत मेळोन दी म्हण आशेतां देव बरें करूं